खबर आसा की 20 तारखेर आमी ZP इलेक्शन आमचे मैदानात जातले आणि आयज आमकां खुशी भोगता की आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत इतलें बरें काम करून आयज 7 years more than 7 years तो कंप्लीशन ऑफ नॉर्मल CM 2012 तो आमचो MLA जालो, स्पीकर जालो, आयज CM जालो आनी भरपूर बरें काम केल्लें आसा. सगळ्यांक एक स्वप्न आसलें की आमची घरां केन्ना रेगुलर जातली. 60 वर्सां जाली आमचे काँग्रेस असले 60 years. तांच्यांनी कितें केलें? फक्त लोकांक प्रॉमिस करून तांच्यांनी कांयच करूंक ना. मतां घेतली, लोकांक फटयलें आनी आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत एक बरें डेरींग बील पास करून आयज आमची घरां ताणें सगळीं सेव केलेली आसा. एक तांत्रीक तालवार आमची तकलेर आसली, केन्ना आमची घरां मोडटली. हांव आमदार आयज स्थानीक आमदार हांगा आसा ताणें कांयच बरें करूंक ना. तशेंच सगळें खबर आहा आमचे नरेंद्र मोदीजी एक बरें आमचो देवान दिल्लो एक बरो प्रायम मिनिस्टर आयज जगभर आयज नांव जोडलेलें आसा. वेता ती आमची भारतीय जनता पार्टी राज्यांनी जावं बिहार जावं महाराष्ट्र मध्य प्रदेश आयज आमचो ऑलमोस्ट अबाउट 18 states कोलिशन आनी आमचे चीफ मिनिस्टर आमी आयज आमचे राज्यांत आमचे चलता अंडर भारतीय जनता पार्टी. आनी तशेंच आमी आयज 3 फावटी आमचो प्रायम मिनिस्टर आयज जावन आसा. तसो डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑलमोस्ट 7 years तिसरे टर्म आसा. आनी सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमी मोठे हातून सगळे भायर सरपाचे आनी 20 तारखेर तुमी तुमचे मतदान दिवन आमी सागर मालवणकराक आमी जिखून हाडपाची गरज आसा. तशेंच खूब उलोवपाचें आसा कित्याक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत फुडें वचपाक जाय. ताची मिटींग आसा, खूब मिटींग आसा. पूण सगळें खबर आसा की आमचे डबल इंजीन आसात. आमचे डॉक्टर प्रमोद आसा गोंयान आसा आनी आमचे सेंट्रलाक आसा. पूण आमचे आल्दोनान डबल इंजीन आमचे फाटीं पडले. पूण ट्रिपल इंजीन आमचे चालू आसले. दिक्षाबाई आनी 2 terms ते आमचे ZP आसले, बरें काम केलें. आनी सगळें खबर आसा आमचो सागर मालवणकर जिखून येतलो तातूंत कसलोच दुबाव ना. आनी तो परत आमचे ते कंटिन्युटी धरतलो आनी येता ते 2027 आमकां परत कमल फुलोवपाची आमच्या आल्दोना मतदारसंघात आमची गरज आसा. हांव कित्याक म्हणटा की सगळें खबर आहा की खूब काम फाटीं पडलें आसा. डेव्हलपमेंट बद्दल सगळे स्किमी आमच्या जाल्लेच आसा. पूण आयज लोकांक एक कनेक्ट आसलो तो आमचे मदें आसात, आमचे मदें आसात. पूण ताचे मदें कोण कांय करूंक शकना, मेळोंक शकना आनी लोक खूब आयज बेजार जाल्ले आसात. सगळ्यांक खबर आसा की आयज म्हाका आल्दोना इन्चार्ज दिल्लो आसा आनी आमचो प्रभारी बाब रुपेश कामत हांगा प्रभारी म्हणून आमकां ZP दिल्लो आसा. खूब